एक सगळ्यांक स्वीट आणि सिंपल मेसेज. तुम्ही जाणा इलेक्शन म्हणल्यार पयशे वाटप. जेन्ना काम केल्लें वचना, काम जायना, कसलीच कामां जावना, जो आमी परत सांगता 1 करोडाचो फंड येता इंटू 5 करोडाचो फंड, पण कामां जावना आणि ते लागून पयशे वाटपाचे तुमकां यूज करतले भुरग्यांक, जेणे करून जे भुरगे आयज कामां लागपाचे आसा तांकां आशेर दवरल्या, जावं जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा, एक दुखाची गजाल तांकांय चडशे यूज करता आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खास करून. तेन्ना तुमकां सांगता प्लीज पयशे वाटपाक वचनाका, कित्याक आमचे भुरगे डेडिकेशनान काम केल्ले आसा तेंच्यांनी, प्रत्येक घरान बसलेले आसा, वचून प्रत्येक घरान तेंच्यांनी हे केल्ले आसा. तेंचे कडेन सदांच कॅमेरास आनी हे आसता. ते फाल्यां सकाळीं जर तुमचे व्हिडिओ काडले जाल्यार आमकां तेजेर एक्शन घेवपाक फोर्स करता ते मागीर. काल सुद्दां जेन्ना घरान पयशे वाडटाले तेन्नाय ते फोर्स करताले. आयज आनी एक तुमकां याद करता, जी महालक्ष्मी आसा तिचो दीस आयज शुक्रार, तशीच अमास, आणि ते महालक्ष्मी दिसा तेजो अपमान करूं नाका. हे आमकांय दुःख दिसतलें जेन्ना तुमचेर कंप्लेन करपा पडटलें, खास करून गव्हर्मेंट सर्वंट. प्लीज तुम्ही ते पयशे वाटपाचे भानगडीत पडनाका. देव बरें करूं.